हॅलो फ्रेंड्स, शंकर पळोवची आमच्या गोंया खातीर कितें जालें रे? एक्टिविस्टांचे रगत गोड लागता तुमकां? एक्टिविस्टांचे रगत जाय? फादर बिस्मार्काक व्हरोन पुरो जावंक ना? आनीक एक्टिविस्ट जाय? आं कितें रे? काल रामाचेर ज्या पद्दतीन रामा वांगडा जो इन्सिडन्स जालो कितें त्या पद्दतीन म्हाका जाल्यार दिसता कितें सांग, एक्टिविस्ट आनी सेफ ना कशें. पळय, मारपाक जाय न्हू. आमी तुमकां सांगलां फाटल्यान मारूं नाका, फाटल्यान मारूं नाका, फुडल्यान मारा. मारपाक जाय जाल्यार फुडल्यान मारा. कितें आमी तुमच्या भशेन भिजूड न्हू. आमकां खबर आहा आमी वगी रावना. आमी शेतांचे, रानांचे, डोंगरांचे, टायगर रिझर्वाचे, म्हादईचे, मेगा प्रोजेक्ट्सांचे, रस्त्यार वणके पडलेले, रेप, मर्डर, मॉलेस्टेशनाचे कितें अशे कितलेचशे इश्यूज घेता. म्हणून आयज तुमकां दुखता, म्हणून आयज तुमी एक्टिविस्टांच्या फाटल्यान लागल्या. बेश्टे केसी घालतात तेंचेर. कितें अरे आयज आमी ना जाल्यार तुमी गोंया सोंपयलेलें मरे. आयज आमी ना न्हू जाल्यार तुमी गोंया सोंपयलेलें. आयज तुमी वाटूच पळयता कोण तोंड बंद करता आनी तुमी आमचे जमिनी खावन काबार करतात म्हणून वाट पळयतात तुमी. अरे जे मनीस कम्युनिटात जागे खावपाक उठले ते गोंया सांबाळटले. जे मनीस डोंगरांचेर हिल कटिंग करून भुतानी असले प्रोजेक्ट हाडपाक उठले ते गोंया सांबाळटले. हय तुमी कितें सोडला रे? तुमी आमची म्हादई वाचोवंक सोदिना, तेचेर राजकारण केलां मरे तुमी. म्हादईचेर राजकारण करपी लोक मरे तुमी. फुडल्या पिडयेक उदकाक पादेशीर करपी लोक मरे तुमी. निर्दय मरे तुमी. तुमकां दया माया आसा रे कोणाची? अरे तुमी देवाक सोडूंक ना, तसले लोक मरे तुमी. जेन्ना आमी उलयता ते दुखता मागीर तुमकां. आमी उलयता ते दुखता कितें रे? आमी दुखा सारकेच उलयता. कित्याक सांग, तुमी सुदरोंक जाय म्हणून. तुमचेच मंत्री सांगतात मरे तुमी करप्शन करता म्हणून, 15 ते 20 लाख रुपया घेता म्हणून. मागीर आनी उरला कितें? जॉब स्कॅम कोणी केलो तो सांगा आतां आमकां. जॉब स्कॅम कोणी केलो तो सांगा. कन्वर्जना कोण करता ते आमकां खबर आसा. फॉरेस्ट कोण कन्वर्ट करता ते आमकां खबर आसा. कितें रे? अरे उठ सूट लोकांनी कोर्टान वचोन झगडपाचें. मागीर तुमकां निवडून कित्याक हाडले तर? तुमकां निवडून आमी कोर्टान वचोन झगडपाक हाडले? तुमी हांगासर सगळे गोंया काबार करतले आनी आमी लोकांनी कोर्टान वचोन झगडपाचे आनी थंय न्याय मेळटा. न्याय मेळनाय केन्ना. काप्रेश्वराच्या बाबतीन आमकां न्याय मेळोंक ना. देवाचें देवूळ काडलें तुमी आनी आयज तुमी उलयता देवूळ हांगा बांदतले, देवूळ थंय बांदतले म्हणून. नाका रे बाबा. शिमेवेलो राखणदार शिमेचेरूच जावो. तेची जागाच ती. कितें अरे हांव ज्या घरान जल्माक येयला न्हू त्याच घरान रावतलो. कळ्ळें तुका? कितें रे? म्हाजी जो मेरेन इच्छा ना न्हू तो मेरेन हांव दुसरे कडेन वचून रावचो ना. म्हाजें मन लागचें ना थंयसर. बापायक मारून उडयला आनी दुसरो बापूय दिता म्हणून सांगता. तसले खबरी जाले हे. देवाक कंटेनरान थेयता कोण? हें विचारता म्हणून तुमी आयज एक्टिविस्ट वायट. लोकांनी हेची जाणीव करून घेवपाक जाय. जाय रगत जाय, एक्टिविस्टाचे रगत जाय रगत. हय कितें रे? म्हाजें बरें लागता रगत. म्हाजें गोड आहा सारकें. कितें रे? पूण पचचें ना तुमकां. म्हाजें जर रगत खायशात न्हू पचचें ना तें. कित्याक जाणा मरे? हे सत्याचें रगत. हे रगतान सत्य आसा. कितें रे? फडफडटले तुमी म्हाज्या रगत खायशात जाल्यार. म्हाजे रगत खायशात न्हू जाल्यार फडफडटले. आयज जे एक्टिविस्ट जे भायर सरल्या उलोवपाक न्हू कितें रे, तांकां खरोय ह्या मायभुमीचो मोग आसा. कोणूय जावं ते सावथाचे जावं नॉर्थाचे जावं, एकट्याचें नांव घेतलें जाल्यार दुसऱ्याक वायट दिसतलें म्हणून नांवां घेयना. कितें रे? आयज ते झगडटात. कोण पेन आनी पेपरान झगडटात, कोण RTIन झगडटा, कोण रस्त्यार बोबो मारून झगडटा. कितें कोण कविता म्हणून झगडटा. कितें कोण आपल्या समाजा खातीर झगडटा. पूण झगडटा कशेंय झगडटा. आयज त्या एक्टिविस्टांच्या फाटल्यान लोकांनी रावपाची गरज आसा. तुमी जर त्या एक्टिविस्टांक लोकांनी जर साथ दिलो न्हू जाल्यार ते एक्टिविस्ट हे गोंया वाचोवपाक पावतले. कितें नाजाल्यार मागीर आमकां फादर बिस्मार्का कडेन वयचें पडटलें. कित्याक सांग, फादर बिस्मार्काक ज्या पद्दतीन मारलो खबर आहा तुका? तेचो आयज मेरेन कोणी मारलो तो कळोंक ना. कितें तर भितून कोण आहा आनी कितें आहा ते सगळे जगाक खबर आसा, देवाक खबर आसा. तो न्याय तो करतलो. हांगासरले न्याय प्रणालीक हांव मानिना. न्याय देवता म्हणटा न्हू ती देव. आतां काल खाप्रेश्वराक जो तुमी काडला न्हू, कितें रे? खाप्रेश्वराक काडला तो न्याय तोच करतलो. म्हाज्या लायफान हांवें जितल्या जाणांक जागेकारां वांगडा खेळटाना पळयल्या खबर आहा, फकाणां करतना पळयलां खबर आहा तुका? कितें रे? तितल्या जाणांचो जमीन धोस्त जाल्लो आसा. फक्त आमकां आतां पळोवंक दवरल्या पुरो देवान तुमचें कशें कितें जाता बिता बीन तें. जाल्यार तुमी जर मदींच घात घेतलो आनी आमकां हेले जाल्यार पळोवंक मेळचें ना तें. पूण ती मजा म्हाका पळोवपाक मेळपाक जाय तुमचें कशें जाता आनी कितें जाता तें. कितें
जर तुमकां एक्टिविस्टांक जर मारपाक जाय कळ्ळें तुका जाल्यार आमकां सांगा आनी मारपाक जाय जाल्यार मरे आमकां आझाद मैदानाचेर मारा आमच्या आत्म्यांक शांती मेळटली आझाद मैदानाचेर मारतना आनी प्रेस बायट दितना मारा आमकां प्रेसाक उलयतना मारा कितें खरेंच आमचो जीवन आमचें सार्थक जालें म्हणटले आमी तुमी जर सपोज मारूंक सोदता जाल्यार मारपाक सोदता कांय प्रॉब्लम ना त्या 8 जाणां भशेन लाचार लेंवडे न्हू रे आमी ते 8 जाण तुमच्या वांगडा गेले खबर आहा गोंयचे घट्टण निसाणटाण करपाक पयशांच्या आशे खातीर तेंचे भशेन लाचार लेंबडे आशेखोर न्हू आमी कितें रे आमी पयशे खातीर तुमचे कडेन बे करचे ना म्हणून आयज ही परिस्थिती येयल्या काल रामा वांगडा जो इन्सिडंट जाला न्हू ते हें कारण कितें रे केसी कोर्ट जेल हेच पळोवपाचे एक्टिविस्टांनी आनी तुमी मजा मारपाची फक्त पयशे करा कोण कोळशाचेर पयशे करता लोकांक हांगासर दुयेंसां दिवन कितें रे कोण जॉब स्कॅम करून करता कितें चल्लां न्हू आनी म्हाका लोकांचें एक कळना इतले सगळे जावन सुद्दां तुमी कित्याक ओगी आहात ते जॉबां खातीर तुमकां जॉब मेळपाचें आसा बिझनस मेळपाचो आसा फुडलो फुडार तुमचो बरो जावपाक जाय म्हटल्यार पर्यावरण गेले वचो न्ही पर्यावरण गेले वचो न्ही कोरोनान पळयलें मरे 4,500 लोक मेले ती जर परिस्थिती जर ह्या पर्यावरणा खातीर येयली जाल्यार तुमकां तो जॉबूय नाका जातलो आनी धंदोय नाका जातलो विचार करा आयज हे राजकारण्यांक मरे तुमी अंधभक्तांनी माथ्यार बसोवन दवरले आनी तुमी तुमच्या थोड्या अंधभक्तांक खातीर मरे ही सगळी वाट लागलेली आहा आयज तुमी भायर सराना पर्यावरण वाचोवपाक झाडां पेडां रानां शेतां डोंगर न्हंय बांय झरे वाचोवपाक तुमी भायर सराना कितें फुडें परिस्थिती वायट जावपाची आसा आमी मरतले वयतले म्हाका जाल्यार खरें सांगू तुमकां म्हाका तुमची कोणाची हेल्पूच नाका हांव एकटो भोंवता एकटो कितें तें करता सारकें कळ्ळें तुका जेणी जल्माक घातला न्हू तोच म्हाजें डिसायड करतलो कळ्ळें तुका म्हाजे खंयचो राजकारणी आनी कोण म्हाजें डिसायड करपाक शकना जेणी जल्माक घातला पळय कसो आहा एटॅक येवन मरपाचो आहा एटॅक येवन मरतलो आक्षिणेतान मरपाचो आहा आक्षिणेतान मरतलो मर्डर जावन मरपाचो आहा मर्डर जावन मरतलो हांव जीव दिवन मरपाचो जाल्यार जीव दिवन मरतलो कसो मरोंक जावं तसो मरतलो पूण कितें हांव त्या बाबतीन आनी घरा कडेन हांवें सांगून दवरलां घरा कडेन सांगलां हांव म्हाका जर कितें कोणी बरें वायट केलें जाल्यार कंप्लेंट मात करूं नाका कित्याक म्हाज्या फाटल्यान तांकां बाबड्यांक त्रास नाका म्हाज्या घरांतले एक्टिविजम करता म्हाज्या खाची खातीर म्हाजी खास ती कळ्ळें तुका कितें म्हाजी ही सटकता हें सगळें पळोवन न्हू म्हणून एक्टिविजम करता सो म्हाज्या खातीर तांकां बाबड्यांक घरांतल्यांक त्रास नाका पयलींच सांगलां कंप्लेंट ही कोण करचो ना आनी कंप्लेनी फाटल्यान तुमी नाचो नाका कितें कळ्ळें तुका आनी हांव ते गरज पडलेले ते बरोवन सुद्दां दितलो म्हाज्या मरणाचो जबाबदार कोणी मर्डर सुद्दां केलो जाल्यार हांवूच म्हाका म्हाज्या भावांक भयणीक आईक बायलेक म्हाका कोर्टान पुलीस स्टेशनार बी नासलेली नाका कळ्ळें तुका पूण एक मात लक्षांत दवरा जें कितें आयज करता खबर आहा हें मायभुमी खातीर करता कितें फुडले पिडये खातीर करता सगळ्या एक्टिविस्टांचो तोच विचार आसा तुमी साथ दिया अगर न दिया एकटे झगडटले आमी हांव जाल्यार एकटो झगडटलो कित्याक हांव म्हाजें सद्या हांवें पळयलां कळ्ळें तुका कित्याक सांग आमी आयज जे कितें करूंक सोदता आनी बरी मॅसेज दिवंक सोदता ती जावं गार्बेजीचेर ती जावं आमच्या न्हंयींचेर आमच्या शेतांचेर पुरतात ते डोंगरांचेर जे कट करतात ते मागीर आमचे झरे नश्ट करतात ते दोंगर कट करून मेगा प्रोजेक्ट्सांचेर जे आमी तुमकां मागीर रानां आमची मारून उडयतात प्रायवेट फॉरेस्ट कन्वर्ट करतात कितें ते प्रायवेट फॉरेस्टांनी सुद्दां जानवरां आसता मरे ही आमी जी मॅसेज दिवंक सोदता न्हू ती लोक तुमी अंडरस्टँड जायना आनी आमकां हांव डेली व्हिडिओ काडटा तुमी आमकां पिशे म्हणटा अरे डेली व्हिडिओ काडटा तुमची तुमकां जागोवपाक तुमी जागे जावंक जाय म्हणून क्रांती कशी घडटा खबर आहा तुका क्रांती मरे जेन्ना लोक जागे जाता लोकांक जाणीव जाता तेन्ना क्रांती घडटा आनी ती जाणीव करून दिवपी खूब कमी लोक आसता तितूंतलो हांव शंकर पोळजी आमच्या गोंया खातीर जो तुमकां जागे करपाक सोदता तुमच्या भुरग्यांची आतां स्कुलां एप्रिलांत ह्या गरमेन 36, 37, 38, 39 टेम्परेचरान करपाक सोदता त्याच्या खातीर झगडटा हे एक्टिविस्ट कितें जाणून घेया फुडल्या पिडये खातीर हें गोंय जाय हें पर्यावरण जाय हें पर्यावरण ना जाल्यार आमी काबार जातले सोंपतले आनी आयज जे एक्टिविस्ट भायर सरले ते हें गोंय वाचोवपाक म्हणून आयज एक्टिविस्टांचेर एटॅक जावपाक लागले काल रामाचेर जालो तसो कितें आनी फाल्यां कोणाचेरूय जावपाक शकता तो कळ्ळें तुका सो म्हाज्या हिसपान जाल्यार तुमच्या साथाची गरज आसा तुमच्या सपोर्टाची गरज आसा ओके देव बरें करूं